Sent in his fist Shubhecha, and I am very happy that from last 5 years we are doing this football tournament. So Anga Macher Ashile father and all the dignitaries, ex-India player and every single media person and the teams which has traveled all the way to Ponda. Very happy feast to all of you. Oswald Bab, Manoj Bab, Frankie and Nevio Sarache Manatlan congratulate karta karan from so many years we have been doing this tournament, and when we are doing this tournament every year the level is improvising. I am very happy that तुम्ही सगळे हांगा इतल्या पयशान आयला. हांव जाणा फोण्या ग्राउंड मातसो व्हेंटिलेटराचेर आहा, फोण्या डेव्हलपमेंट ग्राउंडाचे हॉस्पिटलाचे जायना, पूण फोण्या अंडर स्किल डेव्हलपमेंट गोवरेडे आणि बिबटे वाघ हेजी ट्रेनिंग दिवपाक ते फोण्या मंत्र्यान चालू केल्या अंडर गव्हर्नमेंट स्किल डेव्हलपमेंटाचेर. सो कोणाकूय जर हांगा येवन ट्रेनिंग घेवपाक जाय बाबा सांसपावपाचें कशें गोवरेड्यांक बिबट्या वाघाक जाल्यार ते ट्रेनिंग थंय बेगीन फोण्या चालू जावपाचें आहा. आता ग्राउंड डेव्हलपमेंट, ब्लड बँक, हॉस्पिटल, बरे रस्ते हेजेर आमकां टायम लागतलो आणि आमी देवा कडेन मागतात की बेगीन देवान ती आमकां शक्ती दिवची की बाबा तुम्ही जेन्ना येता तेन्ना इंटरनॅशनल न्ही जाल्यार पण एक नॅशनल स्टेडियमाचो ग्राउंड तरी फोण्या तुम्ही आमी पळोवपाक पावतले. आमी परत एकदा हे संपूर्ण लोकांचे हांगा आयिल्ल्याच्या मनाच्यान आभार मानता. आणि फादरान जे सांगल्या आमकां सगळ्यांक एक रावपाक जाय, सेक्युलर रावपाक जाय, डिवायड जावपाक जायना आणि कोणाच्या स्वार्था खातीर बिबटे वाघ घेवन भोंवपाक जायना. आम्ही सगळे एक रावतले, बरे वतले आणि फुडल्या वर्सा म्हाका खात्री आहा की हेच्याकूय मोठो टुर्नामेंट देवाच्या आनी देवीच्या आशिर्वादान जातलो आणि आमी सगळे गोंयकार एक जावन फुडें वतले. बाप्पान सांगलो म्हाका, बाप्पाक आमी ल्हानपणान पळयताले दूरदर्शनाचेर बी बोवाळ घालता तेन्ना आयज तुका परत पळयलो आणि तुवें म्हटलें तुका आदार जाय, तुजोय आदार जाय आमकां, कित्याक आमचो दोगांयचो आवाज जर मोठो जायत जाल्यार वाघ सुद्दां जावन वतले तूं सगळे. सो बाप्पाक फोन आणि उमेद जाली आणि सगळ्यांक हांगा परत एकदा विशिंग यू अ व्हेरी हॅपी फीस्ट. लेट अस स्टे युनायटेड, लेट अस स्टे सेक्युलर and throw all the negatives out, and once again wishing you all a very happy feast with all good happiness, success, prosperity and abundance of love. Thank you. And whenever we speak about games means we all come together. There is no religion, no caste, no creed. We all play because we want to play, and this is the plan of God that we come together. And especially आज आमी एकठांय जाल्या कित्याक पोंडा फिगर्स आज फेस्ट करता भाग्यवदानाचे. आणि भाग्यवदान म्हणल्यार तिचे नाव म्हणल्यार कृपा, आणि ती एक संत हाल्ली म्हूण आणि तिची दू सायबीन माय ती आमच्या सगळ्या मोगाची. आणि कृपा म्हणल्यार एकामेका सगळे बरें करूंक आमी पळोवन गेल्यार देव आमचे सगळी कृपा दाखयता, आमचे सगळे मोग दाखयता, आमचे सगळे बरे करून घडून हाडता. तर आमी ताका दिवस दिवंक जाय, तिची वाखणी करूंक जाय. आणि ह्याच देवाचें मन आहा की आमी सगळीं एका मनाची एका काळजाची जावंक म्हूण. आणि आज पोंडा फिगर्स आपले परब करता आसतना तुमकां सगळ्यांक फेस्ताची परब मागता. आमी जेन्ना मागता आसतना सगळ्या आमच्या भाव भयणी खातीर मागल्या. 9 दिसाचे नवीन आमी केले आणि ह्या 9 दिसाच्या नविनात आमी जायतो विशय काडून घेतलो. विशय जावन आसा प्रकृतीचो, विशय जावन आसा भुरग्यांचो, विशय जावन आसा हँडिकॅप चिल्ड्रन, विशय जावन आसा आजा आणि आजोबी, आजा आणि आजी, शेपाय आणि शेमाय, आणि जसे जायते विशयचे नियाळ केल्या आणि तो एक विशयाचेर आमी मागणी केल्या. तर तुमच्या खातीर आमी मागता आणि मागीत आसा. आणि आय प्रे that all of us are always one. We don't divide ourselves, but we always keep ourselves one, because in all our hearts we are all Indians. And Indians as we are, Goans as we are, we need to love each other. So that is my message goes out to each and every one of you. तुमकां सगळ्यांक मागता होच एक मन एक काळीज दवरात. जशें पळयात आतां आमी फुटबॉल खेळूंक आयल्यात म्हूण, सॉरी फुटबॉल पळोवंक आयल्यात म्हूण, आनी आमी कितें पळयता सगळें बरें करून जाता. तशेंच बरें करून तुमचे सगळें जावं, तुमच्या कुटुंबा सगळें जावं, तुमकां देवान भरपूर करपा दिवंक म्हूण. तशें करपा आमकां मेळिल्ली आसा, तशेंच करपा आमकां एकामेकाक दिवंक जाय. सो wish you grace, wish you blessings, wish you peace. God bless you.
थँक्यू.